संतोष पावया आम्ही संतोष पावया नव्याच या जीवना आराधूया आराधूया आज आमच्या सर्वंदारा संतोष पावया आम्ही संतोष पावया नव्याच या जीवना आराधूया आराधूया आज आमच्या सर्वंदारा हालेलुया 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 दरबाराच्या सर्वेस्वरा उल्हासूया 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 सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मार्कासो शुभवर्तमान आवस्वर 7 ओळ 31 तावन 30 आणि 7 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 7 and verses 31 to 37. जेजू एक भेऱ्या मोन्याक बरो करता. जेजू आता तीर आणि सिदोन वेचे वाटेन मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरा गावांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवरचे तडीक येवन पावलो. हांगा लोकांनी एक भेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरी जे म्हणून तांणी मागलें. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या खानांनी आपली बोटां घालीं आनी आपली थिंपी काडून ताचे जिबेक लायली. उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो एफाता म्हणजे उक्ते जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो. तो सारको उलोवंक लागलो. ही संगत कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितलें चड सांगिनाय म्हणून तो फरमायतालो तितलें चड ती गाजयत गेली आनी आयकल्लीं सर विचमीस जावन म्हणटलीं आनी सगळें बरें केलें. भेऱ्यांनी सयत आयकाशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता आनी सगळें बरें केलें. जेजून केल्लें बरेंपण पळोवन आमच्या जिवितांत बरेंपण आदारूंक खुशी व्हरतले. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, एक आवय बापायक आसलो एकलोच पूत. पूण त्या आवय बापायक खुशी आसली त्या एकल्याच पुताक खुशी आसली की ताणें सेमिनारींत शिकाक जाय, एक येसाक जाय जे आनी देवाचो सेवाक जाय जे म्हणले व्हडली आशा ताका आसली. एकलोच पूत जाल्यार कितें आवय बापायनी ताची आशा आनी तांची आशा सफळ करचे खातीर ताका सेमिनारीक धाडलो. 10वी जावन 11वी 12वीचो शिकोवन आसतना अवचित्य ताजो बापूय अंतरलो. आनी ताजो बापूय अंतरतना घरा आवय एकली जाली आनी ताका सेमिनारींतल्यान फाटीं येसजे पडलें. आपल्या आवयची जतन करूंक आपल्या आवय सांगात तो रावलो. आवयची ताणें जतन केली. व्हड जालो कितें इल्लें काम करून वावर करून सदांचो कुलीचें काम कर म्हणल्यार चड शिकोंक ना देखून आवयक ताणें पोसलें सांबाळलें आनी प्राय जाताना काजार जालो आनी ताका भुरगीं जल्मालीं. पूण क्रमेन ताची आवय पिडेस्त जावन अंतरली. आवय सोडून थोड्याच काळान बायल अंतरली आनी अवचित्त मारेकार पिडे वरवीं दोगां चेडवां भुरगीं अंतरलीं. आनी माने उरलो बापूय आनी पूत.
त्या पुताक तो सांबाळून आसतना घरांत अवचित पुताचे अवघड जाता आनी तो अवघडान पूत अंतरता. आतां उरलो एकलोच, ना बापोय ना आवय ना बायल ना भुरगीं, पूण ताची आशा आनी की जिवीस आसली. हांवें खंय सरी अवकाश आसा तर संदर्भ आसा तर सोम्याची सेवा करी जाय म्हणून तशें तो गेलो. एका शिक्षण संस्थांत वचून ताणें थंयसर संस्थेच्या वडिलां लागीं विचारलें, म्हाका एक काम दी. आनी वो तरणाटो म्हणालो, खंयचेंय काम दिल्यार हांव करता म्हणून. तूं शिकलाय ना तर ह्या इस्कॉलान तुका शिक्षकाचें काम दिवंक जायना. तर कसलें काम करताय तूं? खंयचेंय काम दिल्यार हांव करता म्हणालो. तर आमच्या इस्कॉलाच्या थंय गेटी लागीं वॉचमॅनाचें काम करताय गी म्हण विचारलें त्या इस्कॉलाच्या वडिलांक. हांव करता म्हणालो आनी थंयसर ताका कामाक दवरलो. आनी थंयसर त्या गेटीच्या कुशींत आसलेल्या त्या कॅबिनांत तो बसून आसतना हरयेपडी कोणी आयलो म्हणटाना तो धांवून वचून गेट उक्ती करतालो. आयिल्ल्यांक हांसून तो मोगान स्वागत करतालो. येतेल्यांक वेतेल्यांक तो अशें हांसो दितालो की अशें वचून तांच्या धांवून वचून तांच्या गरजांत पावतलो की क्रामेन तो सगळ्यांक मोगा असो जालो. भोव अपुरबाय असो जालो. ते येतले धरले, ते शिकतले भुरगीं धरली आनी कोण सकयल भितर येतले भायर वतले हर एकली ताजे विशयान बरें उलोवंक लागली. अशें बरें उलोवंक लागली की ताजे सारको मनीसच संवसारांत नासल्या बरी. तर सगळ्यांक कळ्ळें वो इतलो बरो कित्याक म्हणून. सगळ्यांक वचून मेळटा, सगळ्यांच्या गरजांत पावता, धांवून वचून गेट उक्ती करता आनी कोणाक कितें गरज पडल्या तांच्या गरजांत पावता. शिक्षक भुरग्यांक कितेंय तांकां गरज पडली तांच्या गरजांत वचून तो पावता. शिक्षक भुरग्यांक धरलें, तांच्या आवय बापायन धरलें, शिकोवच्या शिक्षकांक धरलें, त्या प्रिंसिपलाक धरलें. त्या संस्थांत कोण सकड आसात दुबळे या धाकटे थंय कोण वावर करनासात तांकां सगळ्यांक तो मोगा असो जालो. हें पळयल्लो तो संस्थेचो वडिलाक विचारता एक दीस, अशें तुका वावर करून कशें साध्य? तूं धांवून वचून गेट उक्ती करताय, हांसून हांसून सगळ्यांचो तूं स्वागत करताय, तांची कितें गरज आसा जाल्यार कितें बॅगां उखलूंक आनी कितें उखलूंक जाल्यार उखलताय आनी खंयच्याय गरजांत तूं पावताय. हें कशें साध्य तुका? ताका वो तरणाटो म्हणालो, हांव त्या कॅबिनान बसता जाल्यार कोणी गेटी कडेन येवन बेल मारली म्हणटना म्हजो जेजू आयलो, म्हजो जेजू आयलो म्हणून हांव चिंतून म्हज्या जेजूक हांव गेट उक्ती करता आनी धांवता म्हणालो. ह्या कोणी मेळोंक आयले आज जेजूस मेळोंक आयलो म्हणून वचून हांव हांसो दिवन ताका स्वागत करता म्हणालो. मातून हर एकल्या ते हांव जेजूक पळयता देखून हर एकल्याच्या गरजांत हांव पावता म्हणालो. आनी थंय त्याच संस्थांचो 12 वर्सां सेवा करून वो तरणाटो अंतरता. आनी काल 12वी शिकले ह्या तरणाट्याक ताच्या मरणा उपरांत ताका सांत म्हणपा सारतात. ताका सांत म्हणपा सारतात. आनी कसलो सांत? आनी ह्या सांताच्या नांवान कितें सकड तांणी हें उबारलां जाणान कितें मी? आनी ताचें नांव जावन आसा सांत आल्फोन्सस. आनी आल्फोन्सस म्हणल्यार नांवान आज सगळ्या संवसारांत जायतीं इस्कॉलां उबारल्यांत. ह्या तरणाट्याक शिकप ना जाल्यार शिकिल्ल्या जायत्या बुदवंत मनशां प्रास असली खरी जणवाय जिविताची जणवाय जेजूक वळखून जेजूचो मोग करून जेजू थंय ह्या तरणाट्यान जोडिल्ली. देखून आज तो शिक्षण संस्थाचो पात्रोन जाला, पेट्रन ऑफ ऑल एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन्स. ताच्या नांवान जायतीं इस्कॉलां उबारल्यांत. आज भावां भयणीनो,
पोळ्यांनी या तरणाट्या तावन आमी आशिकाचे कशे ताजे दोळे उक्ते आसले, कशे ताजे खान उक्ते आसले, कशें ताजें तोंड उक्तें आसलें, मात कशें तो संपूर्ण तरान कुडींत जिवांत आत्म्यांत जिवाळ आसून हेरांची सेवा करतलो, हेरांच्या गरजांत पावतलो. पोळ्यांनी एक ल्हानशें कितें म्हणटात घडीत ह्या चारित्र्यान जाल्लें कितें म्हणटात घटण हो दाखलो. देखून हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता हांव इजा कितें म्हणटा अवस्वर 35 ओळ 3 तावन ऐका. भिवकुऱ्या काळजांक सांगा. आज कोण बी येतात, आज निजायकी कोण बी येतात आनी कोणाक बी येसय. देवाक बी येतलो केदिंग हेरांक बी येना, आनी हेरांक बी येतलो देवाक बी येना. देवाक भी येतलो हेरांक कोणाकच भियेना, आनी कोण हेरांक भी येता तो देवाक भियेना. भिवकुऱ्या काळजाच्या न्हू धैर्य घेया, धैर्य घेया, भिये नाकात, भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. देखून तुमकां आयको मेळटा भिवकुऱ्यानो येया धैर्य जोडूंक, थकलेल्यानो येया तो विशव मेळोंक. भिवकुऱ्यानो येया धैर्य जोडूंक, थकलेल्यानो येया तुमी विशव मेळोंक. ताची ससाय मागा, ताची कृपा जोडा, एकसोर पोनान जियेतेल्या गरीब लोकांनो ताची ससाय मागा, ताची कृपा जोडा, एकसोर पोनान जियेतेल्या गरीब. आज कोण भियेता भाव बहिणीनो? कोण देवाक वळखना तो भियेता, कोण देवाक वळखलो तो कितेंच भियेना. देखून कोणे 366 पटी तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिला भिये नाका, भिये नाका म्हणून. कोणे उलो दिला? भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयांतळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या. पण सांगला खरेंच जेजूचो मोग आसलो, जेजूक वळखलो, जेजूक सगळ्या काळजा म्हणून सगळ्यान आत्म्यान वळखून ताजो मोग करून ताची सेवा करतलो. कोणाकच खंयच्याकच कित्याकच भियेना. कित्याक तुवें सांगता कोण आसा? ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका, बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका. ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका, बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका. म्हज्या पोता गभरनाका, पावता तुका गरजान तुज्या. म्हज्या पोता तूं गभरनाका, पावता तुका गरजान तुज्या. हांव आसा तुजे सांगाता, सणीना केदें सांग तुका. हांव आसा तुजे सांगाता, सणीना केदें सांग तुका. रोसलोलो देव तुजो, करतलो मोग तुजो, मेळटलो तुका म्हजो आसरो. रोसलोलो देव तुजो, करतलो मोग तुजो, मेळटलो तुका म्हजो आसरो. ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका, बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका. ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका, बाळा म्हज्या. लुकास एवांजेल अवसर 12 ओळ 32. लुकास एवांजेल अवसर 12 आनी ओळ 32 कितें म्हणटा? ल्हानशा हिंडा, ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका, कांय भिये नाका. कित्याक भिये नाका? तुमकां आपणाचे राज दिवं. ताचे राज, आपणाचे राज दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां.
तुम्ही बापाचे राज जोडूंक असा खुशी व्हरता जाल्यार तुमी भिवची गरज ना. संवसारांत तुमी कितें आस्त बदीक जोडूंक खुशी व्हरता जाल्यार भियेतात. जाता गी नांगी बिझनेस सुरू केला म्हजें काम उरता गी नांगी हांवें आतां सुरू केला ऑनलायनीर ऑफलायनीर. कोण राजा खातीर वावुरता, कोण राज आपणा कशी व्हरता भिये नाकात. कोण आपणाचें राज बांदूंक सोदता भिया, कित्याक तुजें राज नास जातले. हो संवसारान ताचे वंदवण्यो अंतरतली. दोळ्यांची पुसलावणी ग्रेस काय अंतरतली. देखून देवाचे रास सोदून येया, देवाचे रास जोडूंक येया, देवाचे रास आपणावंक येया. देवाचे रास कितें जावन आसा? देवाचे रास कितें जावन आसा? पवित्र आत्मा दिता ती शांती संतोष आनी आमकां पाळूंक शिकयता ती नीत संवसारांत आसतना. आयकोनांगी रोमन्स 14:17 देवाचे राज म्हळ्यार कितें जावन आसा? पवित्र आत्मा दिता ती दिता तो संतोष शांती समाधान जोडच्यांत भोगच्यांत आनी नीत आमी पाळच्यांत आसा. ऐका कित्याक देवाचे देवाचे राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापून ना. खावच्यांत ना पियोवच्यांत आटापून ना. बगार नीत समाधान आनी पवित्र आत्मा दिता तो संतोष भोगच्यांत ते आटापून आसा. संतोष देखून देवाचे राज दिवंक सर्गीच्या बापान खुशी व्हेल्या खंय. जेन्ना पवित्र आत्मा तुका देव दिता, देवाचे राज पवित्र आत्म्या मुखांत तुका लाभता. तो पवित्र आत्मा कितें घेवन येता? पवित्र आत्मा दिता तो संतोष. वय तो पवित्र आत्मा तुका देण्यान जावन दिता ना. तो पवित्र आत्मा कितें घेवन येता? पवित्र आत्माची न्हू बरीं फळां बाबा आश्टायनीन फाटल्या सबार आपत्यांत हांव न्हू बरीं आमच्या मुखार दवरल्यांत. कितें घेवन येता? मोग संतोष उल्हास सोसणिकाय दया माया काकलूत स्वदमन आनी कितें कलतेपण बळेपण सादेपण मनशापण भक्तीपण देवासपण हें सकड वय की न्ही. हें देवाचें रास. हें देवाचें रास पवित्र आत्मा जोडून दिता. आनी तेंचे देवाचें रास प्रत्यक्ष जाल्लें जेजू थंय संपूर्ण तरान आसलें की ना. शांती संतोष तो कंतिश्ट आसलो गी, तो रडोवन आसलो गी. एक कडे काल सांगला तो रडलो म्हणून. तो रडलो ताचे खातीर न्ही, तो रडलो तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर सगळ्या मनशा कुळाक. इतलें सांगून ताचेर रास कितें म्हूण दाखोवन तांणी स्विकार करूं ना. देखून जेरुजालेमा जेरुजालेमा म्हणून जेरुजालेमाक पळोवन तो रडलो. हे कोंबी कशें आपल्या पिलांक एकठांय करता तशें हांवें तुमकां म्हज्या पाखाट्यांक म्हज्या सावळ्यांत एकठांय करून पळयलें, पूण तुमी येवंक खुशी व्हरनात. तें रास दिवंक ल्हानशें हिंडा. तूं कांय भिये नाका. तुमकां आपणाचे रास दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां. देखून भिवकुऱ्या काळजाच्यान सांगा. कितें सांगा? तिसरी वळ प्रथम मास धैर्य घेया. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका. म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका. म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस. एकामेकाक सांगा म्हणटा. देवजूता कशें उलयता एकामेकाक सांगा. भिकुऱ्या काळजाच्यान सांगा. धैर्य घेया. भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. ताची वळख दिया. धैर्य कोणी दिना भाव भयणीनो. हांव आसा न्ही भिये नाका म्हणटात. वय मू हांव आसात भिये नाका. कोणी आसल्यार कांय जायना. कोणी आसाची तो आसल्यार मात्र आमकां कसल्यांस बेंबरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशेना. धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशेना. धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. जेजू म्हजे सांगाता सदां सासा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदां सासा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका. धैर्य दिवन कितें सांगा? भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. हांगा आसा सरपदवेदार देव. सूड घेवंक तो येता. सूड घेवंक तो येता. पारीकपण घेवंक तो येता. तुज्या दुस्मानाचें पारीकपण घेवंक तो येता. देखून पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणटाने सांगला. तुवें आनी हांवें कोणाचें पारीकपण घेवची गरज
ना तोच येता बारीकपण घेवंक येता तुमकां सोडोंक तो येता आणि तुमकां दुस्मानाच्या हातांतले सैतानाच्या पासांतले सोडूंक तो येता सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले मानाच्या इजातावन जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजातावन जेजून म्हाका केदींक दुस्मानाक चॅलेंज करूंक वचनाकात केदींक सैतानाक चॅलेंज करूंक वचनाकात तें आमचें काम न्ही आमचें काम कोणाक सुबारचें जेजूक सुबारतना सैतान आपशेंत आं जाकोबाच्या पत्रांत बसून 1:19 कितें म्हणटा एका जेम्स चॅप्टर 1:19 देव आसा सैतानाक की खबर आसा भियेनाकात ताका खबर नासली जाल्यार तो तुमकां येदोळ कालास करतो आं म्हज्या अतिमोगाच्या बाबा भयणीनो इतले तुमी बरें कणसण जाय सॉरी जेम्स चॅप्टर 2:19 न्ही 4:19 2:19 सॉरी जेम्स चॅप्टर 2:19 एक देव आसा म्हण तूं सत म्हणटा एक देव आसा म्हण तूं सत म्हणताय मो भोव बरें देव सारी ते सत म्हणटा देव सारी ते सत म्हणता आनी बियान थरथरता कोणा तुका किदेवाक तरी तुवें देवाक भियेल्यार देवसा तुका भियेता की ना आमी देवाक कट्ट धरल्यार देवसा भियेता ओ देव आसो ओ देव आसो ओ देव आसो देखून जेजून चे शीस लुकाच्या वांजेलांत 10:17 कितें म्हणटा सोम्या तुजें नांव काडल्यार सयत देव सारमका वाचती वळू लूक चॅप्टर 10:17 उपरांत आडले ते 22:70 संतोषान पाटी आयले आनी म्हणाले सोम्या तुझे नांव काडल्यार देव सार सयत आमकां खाल जाता पळय कोणाचें नांव काडल्यार खाली जेजूच्या नांवाची तुमी स्तुती करा जेजूचें नांव तुमी उंच बारा जेजूच्या नांवाक तुमी महिमा दिया आनी पळया कित्याक म्हळ्यार थोडे म्हणटा ना मागीर ते कित्याक वताय तुमी जेजूचेर भावार्थ नासतना जेजूच्या एकवटान नासतना तुमी जर तर दुस्मानाक हांव पळयता म्हणटात ना तेन्ना देव तुमच्या तन पयस रावता म्हजो देव आसा तो पळयता कित्याक ताणें सांगलां बारीकपण घेवचें रोमाकारां बरयल्या पत्रां 12 आनी 18 आनी 19 रोमन्स चॅप्टर 12:18-19 रोमन्स 12:18-19 म्हज्या मोगाच्या न्हू तुमी बिलकुल बारीकपण घेवचें न्ही ते देवाच्या क्रोधाक सोडा बारीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांवूच ते पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर तुमी शांत रावा म्हणा एक्झोडस 14:14 चाबार पुटे आयकला निर्गमाच्या बुकांत 14 आनी 14 निर्गमाच्या बुकां 14 आनी 14 सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा देखून सांगा भिकुऱ्या कालच्या दिसांक तुमी सांगा धैर्य दिया सर्वेस्पर कितें करता सूड घेवंक तो येता बारीकपण घेवंक येता तुमकां सोडोंक तो येता तुका आनी म्हाका आमकां सोडोंक तो येता भाव भयणीनो कोणाकी उलो करनाकात म्हाका बांदून घाल म्हाका सोडया म्हणून कोण सोडयता कोणे सोडयला आतां गायले न्ही सैतानाच्या पासांतले कोणे सोडयला दुस्मानाच्या हातांतले कोणे सोडयला सर काळोखांतल्यान तुका उजवाडा कोणे हाडला आनी चड आनी चड तुजे म्हणजे आमचे दोळे उक्ते जायचे तुजे म्हणजे आमच्या खान ह्या देवाच्या उतराक उक्ते जायचे हे देवाचे उतार आमी धैर्यान उसारीचे देवाचे उतार अशें धैर्यान दिसे तदळा भिरांत ना तो आसा वडील सांगला न्ही कोंतीन बोरलेल्यांक तुवें बुजयलें पिडेंत आसलेल्यांक तुवें कोंतीन बोरलेल्यांक तुवें बुजयलें पिडेंत आसलेल्यांक तुवें पयस कर म्हजी कांत पयस कर म्हजी कांत बेज दितो म्हाका तुजी ती ससा दितो म्हाका तितलेंच तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका आनी वायटा विज्ञानतले आनी लांब हांव दिवना ताका वाव पळय उदार पळय अशी हेजी तक्षण उतार हेजी
तुज्या आखांत्या वेळार, तुज्या भियेल्ल्या वेळार, बेश्टयल्ल्या वेळार अशी हेजी. आनी कितें मुखार वास? तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगडतले. हे पळोवन कुरड्यांचे दोळे उक्ते जातले, बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले, बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मेरवा भशेन तोंटे उडतले. पळ्यांनी भरतीमाचे दोळे उक्ते जाल्ल्या वेळार ताका कुरड्याक दिश्ट मेळ्ळ्यार कितें जाता? तो रडता न्ही. मेरवा भशेन वाव हांव संवसार पळयता, हांव तुका पळयता, हांव हें पळयता, हांव तें पळयता. कितें जाता? मेरवा बरी मेरवा भशेन तोंटे उडतले. तोंटे पयलें उठोवंक जायनातले, आतां उठतले की. कशें? भुरगीं बाळां उडकी मारून, चेडे चेडवां पेंगडो हालोन, व्हडां सगळीं हालोन दोलोन. भुरगीं बाळां उडकी मारून, चेडे चेडवां पेंगडो हालोन, व्हडां सगळीं हालोन दोलोन. तोंटे मात्र न्ही, हांगा आशिल्लीं भुरगीं धरलीं, तरणाटे धरले, म्हातारे धरले, दादले धरले, स्त्रियो धरले, सकड. हय की न्ही? पळयांनी कशें बळ दिता तुका आनी म्हाका आमकां. सरस्वतीच्या हातान पडलें, आमच्या हातांक कशें बळ, आमच्या पांयांक कशें बळ. वडली भावान सांगलें न्ही, जावं पुरो मनशा साहेबाचे आमी कुडीची अस्कत काय आसा, इल्ली पुरासान आसा. आतां निरंतर हे 10 दीस हें काम मात्र न्ही, निरंतर उलोवचें मात्र, उबें रावचें मात्र काम न्ही, जायतीं दुसरीं कामां आसा. कुडीची अस्कत आसा जावं पुरो. तूं बळ दिता कोण? तुका बळ दिता कोण? फिलिपिकारां पयल्या पत्रां वचवर 4 आनी वळ 13. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13. म्हाका बळ दितले सवे, म्हाका बळ दितले सवे, सर्व संगती करूंक हांव शकता. देखून एफेसकारां पयल्या पत्रांत वचवर 6 वळ 10 कितें म्हणटा? बरें बरें खावन, तांतयां खावन, मांस खावन, बीफ खावन, मटन खावन, चिकन खावन, बिर्याणी खावन बळवंत जाय म्हणटा न्ही. एफेसकारां पयल्या पत्रांत वचवर 6 वळ 10. निमाणें एक उतर. एकच उतार. सोम्या सवे रावून, कांय खावन न्ही, कितें खावन न्ही, सोम्या सवे रावून तुमी बळवंत जायचे. तुमी बळवंत जायचे. ताची पदवेदार सकत, ताचीच सकत तुमची सकत जायचे. तुमची सकत जायचे. ताचें बळ तुमचें बळ जायचें. ताची जानवाय तुमची जानवाय जायची. ताचो मोग तुमचो मोग जायचे. ताची कृपा तुमची कृपा जायची. ताची काकळो तुमची काकळो जायची. देखून आमी जायते फावटी सांगलां, आमकां मेल फंक्त तो, आमकां एग्जाम्पल उदाहरण तो, आनी कोणी. देखून ते दाविदान सरस्पराक सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो. दाविदाच्या काळार जेजू येवंक ना संवसारांत, न्हय की? दाविदाक जेजूची वळख आसली. दावीद जेजू विशयांत उलयना, सरस्परा विशयांत उलयता. दाविदान कोणाक दवरलो? किर्तन 16 वळ 8 कितें म्हणटा? किर्तन ताणेंच बरयलें किर्तन 16 आनी वळ 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. पळया न्ही, काल पोरण्यांनी नवें आयकलां म्हण काल. पोरनो सोल्ला नवो सोल्लो. पोरण्या सोल्ल्यान तो सरस्पर वय मू, आनी नव्या सोल्ल्यान सरस्पराची संपूर्ण परिपूर्ण वळख कोणा ती? जेजू. सगळ्यांक सगळ्या मनशाक वळख दिवन तो गेला. खऱ्या निजा देवाक वळखता, पुताक वळखता, तो बापाक वळखता, आनी बापाची संपूर्ण वळख ताणें आमकां दिवन तो गेला. आज भाव भयणीनो, तो येता कितें घेवन येता? मागीर कितें वाचलें? उड्यांचे दोळे. तेद्वा मेरवा भशेन तोंटे उडतले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो. देखून हांवें ओडोल तुमकां मिसाच्या सुरवेर एक दाखलो दिलो न्ही. जल्मातन कुर्डे न्ही, जल्मातन बेरे, जल्मातन मोने ते न्ही. जेजू तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत आतां 6 जाणांक घेवन भावार्थाची साक्ष दितात. पयलीं कित्याक दिवना तांणी? पयलीं कित्याक दिवना? जेजू तांच्या जिवितांत येवंक ना. जेजू तांच्या जिवितांत येवंक ना. 33 वर्सां हांवें जेजू विशयांत कांय सांगूंक ना, जेजू विशयांत हांव उलोवंक सोकोंक ना. वय मू, पूण फाटल्या 30 वर्सां कित्याक उलोवंक शकता? कोणें म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दिल्या? कोणें म्हजे कान उक्ते केल्यात? कोण म्हाका उतरां घालता म्हज्या तोंडांत? दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दे, जिबेक म्हज्या लगाम दे. दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दे, जिबेक म्हज्या लगाम दे.
कानान मोजा उतरांगा मोनान मोजा जनवायगा कानान मोजा उतरांगाल मोनान मोजा जनवायगाल कानान मोजा उतरांगाल मोनान मोजा जनवायगाल मोजे ते आमचे ते म्हटलं भावान सांगले न्ही पटलून रावा नाकात ताका तुमचे तोय हर एकल्यानी जेजूक भितर घेसे उगडा म्हणून बुका वस्तू 3 वळ 20 सांगता न्ही काळजा दारार उबो आसा कोणी आपल्या काळजाचें दार उक्तें करीत जाल्यार हांव भितर येतलो ताचे सांगता रावतलो आनी जेवतलो तोय म्हणजे सांगता ऐका उगडा पण अवस्व 3 वळ 20 पळय दारार बोडून हांव हांगा उबो आसा तुमच्या कुजनाच्या दारार न्ही ह्या बेडरूमाच्या दारार न्ही तुम्ही टॉयलेट गेले सुमार वेळ भितर बसलात आनी कितें उंत आसा देखून ताका अर्जंट आसा म्हणून तें दार बडयना तो आं खंयचें दार काळजाच्या दारार हांव उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकोन म्हळ्यार उतार आयकोन दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो ताजो ताळो आयकोन म्हळ्यार ताचे उतार आयकोनचे आतां इतल्या जाणांक हांगा 300 वयर लोक आसा 350 लोक आसा सरी सुमार ताजो ताळो आयकोन म्हळ्यार ताचे उतार आयकोन होता तुझे हांव आयकाता होता तुझे हांव सत मानता होता तुझे हांव आयका होता तुझे हांव ताळो आयकोन समज उतार आयकोन सत मानचे आयकल्या पण तूं ते उतार सत मानलेल्यार दार उक्तें करता आनी ते उतार सत मानून आसतान म्हजे भितर काळजान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक कुडींत म्हज्या वावरान म्हज्या कुडींत म्हज्या वावरान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू त्या दाळाक तो येवन तुजें थंय बिडार करता जाल्यार भाव म्हयन्यान तुजें जिवीत सकाळीं सुकुरलें दनपारल्यान जिवें आनी सांजेर पुरें करपालें जायना त्या दाळ म्हाका विचारतात कशें आसा फादर घट्ट निट्ट फिट्ट घट्ट निट्ट आनी फिट्ट केदाळा सकाळी मात्र आनी सांजेर ऑल टायट जेजू समय सकाळी घट्ट दनपारां घट्ट फाल्यां पोट भरून जेवचें गी देखून भाव भयणीन अशें त्या दाळ तुमकां कितें जाता मुखार आयका हेच्या पयल्या वाचपान कित्याक अरण्यान जरी फुटतेल्यो पळय तुजें अरण्यान जाल्लें सुखी दाड आशिल्लें तुजें जिवीत एका काळार आमची सगळ्यांची जिवितां सुखी दाड म्हणयेत अरण्य म्हळ्यार समजता तुमकां मरुभुमी हांगा अरण्य म्हळ्यार अरण्य न्ही रान न्ही म्हळ्यार राना भशेन जाल्लें शिस्त ना कांय एक तुज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत एक क्रमबद्ध म्हणटात कितें म्हणटात शिस्त ना पण जेजू आयल्या वेळार कितें अरण्यांत तावन जरी फुटतेल्यो जरी फुटतल्यो कसल्यो जरी कसल्यो जरी वडोली सांगलें न्ही गी जो संवंजेला वस्वर 5 आनी वळ 20 आनी 6 वडोली ते देवाचे उतार काण सांगलें जिविताची स्वजर जशी बापा ते आसा तितलीच पुता ते आसा आयका आयका जशें आपण स्वजिविताची जर तशें बापान पुताकी स्वजिविताची जर जायसो केला तो जेजू तुजे ते येवन अशें स्वजिविताची जर जावन दिला देखून तो तुजे भितर येवन येतना कितें जातलें तुजे तावनी कितें उमाळटल्यो सांजेला वचो 7 वळ 38 कितें म्हणटा आपणा सत मानतले आनी घेवंक आसच्या ती वळ वासा वचवर 7 आनी वळ 38 John chapter 7 and 37-38 परबेच्या निमाण्या आणि सरदाबादेच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो आता परबेच्या निमाण्या दिसा म्हणून आज वडो सकाळी भाव रोशन आयलो आज परबेचो निमाणो दीस देखून आमकां जाणें चॉकलेटां वांटली तुमकां न्ही आमकां हांव सगळे तूं चॉकलेटां वांटताय पूण हांगा जेजू कितें दिता
कोणी तानेला जाल्यार परबेच्या निमाण्या दिसा आणि चड दाबाजेच्या दिसा जे उबो रावून आता आमचो दाबाजो आज मात म्हण चिंते नाकात पोरी दाबाजो काली दाबाजो पूण थोड्यांक तुमकां पळयतना काली आज दाबाजो म्हणल्यार बरी तुमी चिंतून आयल्या म्हणल्यार तशें न्हेसोन आयल्यात म्हाका विचित्र दिसता पर घराकालचे वस्तू घालून आयल्यात ब्रेस्तारा खाली तशें आज बरें व्हंकले बरी न्हेसोन आयल्यात थोडी आज तांचो जेजू नवो जाला कालिल्लो पोरनो आसलो पोर बसयलो मातार आसलो ताका दोळ्यांक दिसना देखून सारको पळयन आमची कितें नेसल्यार जाता अरे भाव भयणीनो जेजू खातीर ब्रेस्ताराय दाबाजो शुक्राराय दाबाजो सोनवाराय दाबाजो फाल्याय दाबाजो एक मतीन घट्ट धराणे तुम्ही मागीर खंय फंक्शनाक येताना तुमकां तें जाय जाल्यार न्हेसोन वचता तें हांव सांगना कित्याक हांव येना पूण हांगा येयल्यार बऱ्यांतलें बरें न्हेसोन या काल एका दिसाक म्हणून न्ही ना गे मदर तेरेसा बरी दोनूच कपडांनी धरूनच कित्याक समजना भाव भयणीनो म्हळ्यार आमच्या आनीक मोती कसो म्हज्या जेजू खातीर हांवें बऱ्यांतलें बरें न्हेसाचें म्हज्या जेजू खातीर हांवें बऱ्यांतलें बरें आज आयकाचें म्हज्या जेजू खातीर एक मतीन कसोंदी तो हरेत आमी काल सांगलां वरेत आसतना रेडिओ तूं मदें मदें उलयतना रेडिओत तूं दिसता तूं कापड न्हेसोना जाल्यार देडयोकय बरें सांगलें डोनाल्डान तो केन्नाय हरेत आमी ताच्यो देडयो आनी देडयो केन्नाय बरेंच न्हेसोन आसतात बरेंच न्हेसोन मात्र न्ही न्हेसन काले भायले मात्र न्ही मोनी नितळ सगळें आंगी नितळ काळीज नितळ सगळें आमची चिंता उतार बोगाप सगळें दिश्ट नितळ आयकोनचें सगळें नितळ आसा त्या दाळमात समें आसा एकवट आमी एक जाता आनी तो तुजे सवेन आनी तूं ताजे सवें काळजान तुज्या समी आसतना संतोश उमाळटा जिविताच्यो जरी कितें जातलें जो कोण म्हाका सत म्हणटा आनी ताच्या काळजांत हांव वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो खल्यो झरी उमाळटल्यो वाळच्या उदकाच्यो म्हण सांगलां न्ही उदक वाळटलें गी पवित्र आत्मो घेवचो आसा आपणाक सत म्हणटल्यांनी घेवचो आसल्या पवित्र आत्म्या विशयान आतां पवित्र आत्मो तुवें घेतलाय तर झरी वाळटल्यो पवित्र आत्म्याच्यो कसल्यो झरी कुडपेची सर्गीत आवन येता जिविताची सर सर्वांक दिता सर्गीत आवन येता जिविताची जर सर्वांक दिता जिविताची जर कुरपेची जर मोगाची जर जन्माची जर काकुलतीची जर आनी कसली जर शांतीची समाधानाची जर दयामाय काकुलतीची जर आनी कसली जर सर तरेच्यो जरी बऱ्यापणाच्यो जरी विश्वासपणाच्यो जरी प्रामाणीकपणाच्यो जरी खालत्यापणाच्यो जरी भावार्थाच्यो जरी भरवशाच्यो जरी सगळ्यो विश्वासपणाच्यो जरी वळटात जेन्ना पवित्र आत्मो तुवें घेतलाय तर वायट चिंतूंक सोडिना वायट उलोवंक सोडिना वायट पळोवंक सोडिना वायट आयकूंक सोडिना ताका वळटात बऱ्यांतल्यो बऱ्यो जरी आतां पाटी कितें जरी वळटल्यो आनी सुके करडे बोईन सुक्या करडे सॉरी सुक्या करडे बायंत बायंत न्ही बोईंत वय सुक्या बायंत सुके करडे बोईंत वळटले एका काळार आमी सुकल्ल्या ना मतींत जानवाय ना काळजांत शांती समाधान संतोष ना कुडींत बळ भलायकी ना चुरूकाय ना उर्बा ना उमेद काय ना समजता सुकल्ले म्हळ्यार ते दड्डा बड्डा काल्या मंडो मात्र आसलो बंडू एका काळार काळजांती असले हगे राग मसोर जिद्द पारीक पण कुसाडाय वय मग काय नातले वळा नातले ते मात बरो नासलें जड जड कुडीन ती कितें म्हणटा उर्बा ना उमेद ना आळसाय आतां आसा जावं पुरो थोड्यांक आनी कितें जरी वळोंक ना जाल्यार आनी कितेंच घेवन आसात तुमी बुरुड्याले सेगांनी तुमी म्हणून तेसो न्हू येदाळ शांत मन नितळ मन सादे हळू
वळतले वळतले वळूनच असतात. तुझ्या मनात स्तुती वळवूनच असता, देवाची महिमा वळवूनच असतात, देवाची कृपा वळवूनच असता. हे जिवीत भावा बहिणीनो, तुझे दोळे उक्ते जाल्यात तर जरी सुक्या कडड्या बोईंत वाळवळतले लासतली रेव एक तळें जातली आणि तानेल्ले बोईंत उदकाच्यो झरी जातल्यो. नाही लासलेली रेव थोडे पटी बाराडू भूमी म्हणून ऐकायला तुम्ही कन्नड बाराडू भूमी म्हणून ऐकायला. पावस नसताना उदाक नसताना गादे सुकतात मात्र नाही फुटतात. फुटून फुटून पळयला तुम्ही. मरुभूमींत रेव किती तापोवन आसता तापोवन वय मग पोर आमचो भाव अनिल आनी शालेट ते आयले आनी दुबयता न्हू आनी ती म्हणाली 56 खंय डिग्री. आदल्या हप्त्यान ती पावल्यान मात दुबयन 56 डिग्री. आनी तांणी हाडली लागेज हांगा पावना ती पावल्यान लागेज पावना. आनी ती म्हणटात लागेज भायर आशिल्ले पळयात एअरपोर्टांत विमानाच्या भायर आशिल्ले पळयलें. आनी शालेट म्हणटा आमी सॉसेज काडून गेल्ली त्या 56 डिग्रीन कितें जाल्यान कोण ना म्हणून बदल्यांत आनी कितें जातलें. खावंक मात्री हांगा पावल्यांत. ती मात्र न्ही. मागीर आमी सांजेर इंडिगो त्या एअरलायन्साच्या मॅनेजराक थंय एअरपोर्टान ते इन्चार्ज ग्राउंड इन्चार्ज टिना ताजे कडेन विचारलें हांची मात्र न्ही सुमार 20-27 जाणांची थंयत लगेज उरल्या खंय थंयत वता. आनी तांणी म्हणाक आमी सॉसेज हाडली म्हणून. कितें हाडली? बरी भाजल्यान थंय कोणे आरब्यांनी न्ही. आतां कळ्ळें जे तापलेली रेव म्हळ्यार कितें म्हणून तुमकां. थंय तांती फुटयल्या पुरो ऑमलेट ऑप्शन जाता. खायल गॅसाचो हांडो कित्याक केस नाटलेल्याच्या मांड्यार फुटयल्या रे. केस नाटलेल्याच्या मांड्यार एक तांती फुटयल्या रे. हांगा फुटोवंक वचनाका. तापलेली रेव समजायचे गल्फांत असलेल्या बरें समजता. जून जुलय ऑगस्टांत हांव 12 वर्सां पयलें 2027 पावलो कुवेट. थंय ऑगस्टांत पावलो. एकलो म्हाका कार मॅकॅनीक विन्सी म्हणून बेंदूरचो आतां आसा गांवांत. जाल्यार आयकून द्या सोमा. एसी नाटल्या कारार धाकट्या कारार पुरो ग्लास सकला करन म्हाका आपोवन व्हरता खंय सालमी हाता थंय फारवानियाक. आनी म्हणटा पळया पळया थंय बरयलां पळया 56 डिग्री बरयलां आपल्या म्हणून. कार आसा कारांत एसी आनी मग म्हाका म्हणटा पळया बरयलां तें. थंय गेल्यार कळटा तापलेली रेव म्हळ्यार कितें. आनी त्या रेवेंत आमचे थोडे भाव भयणी काम करतात रोडाचें काम थंयसर थोडें कन्स्ट्रक्शनाचें काम. तांची परिस्थिती तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जायना भाव भयणी. आतां तें कोणाक खबर कोणें अनुभव केला. आतां हांगा तुज्या आत्मीक जिवितांत तसलें जिवीत आसा जाल्यार भितर सगळें तापता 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 कडकडटा जाल्यार सोरस्पो तुज्या जिवितांत प्रवेश जाताना कितें जाता? कडकड्या त्या रेवेंत एक तळें जातलें आनी तानेल्ले बोईंत उदकाच्यो झरी जातल्यो. वय तूं थंय वतात आसतना तान येतात तुमी केदाळेपटी सावळेक वता केदाळेपटी एसी रुमाक वचून पावता केदाळेपटी हांगातान वचून गांवांत म्हज्या घरा वचून पावता म्हणून न्ही. सोम्याचें हें न्ही तुजें थंय जाल्ल्या वेळार सोम्याच्या एकवटान तूं आयलेल्या वेळार तुजें जिवीत अशें जाता. आनी जंय कोल्याची दोल आसली थंय लवे आनी चिवे उपजतले. खंय पळय आसले रानवट म्हणटात कोले आनी आनी कितें चिवे. कोल्यांची दोल आसली दोल कोल्यांची दोल माठी आसली थंय लवे आनी चिवे उपजतले. लवे कित्याक धरून बरें करून फ्राय करून खावंक आनी कित्याक. लवे म्हळ्यार कितें क्वेल क्वेल मान्न आनी लवे दिल्ले म्हणून कोणाक इस्रायल परजेक वय की न्ही. कोल्यांक धांवडोवन देव कितें हाडटलो लवे हाडटलो मात्र न्ही चिवे हाडटलो बरें करून लोणचें करूंक. चिवे म्हळ्यार कितें? चिवे म्हळ्यार गुत्त ना वाशे वाशे किर्ल किर्ल अरे चिवे म्हळ्यार गुत्त ना न्ही. हो हे मा तोंडान घालून चिवोंक मात कोत्ता तुमी म्हळ्यार अर्थ कितें?
बऱ्यांतलें बरें देवान दिल्लें मन्ना म्हळ्यार बरी देवान दिल्लें लवे पळय पडटा न्हय मात्र न्ही चिवे भोव पौश्टीक खाण केन्नाय मेळना तें त्या त्या वेळार मात्र मेळचें तें मशरूम त्या त्या वेळार मात्र मेळचें कितें म्हणटा मशरूम म्हळ्यार आळमी वर्सभर आतां ते आर्टिफिशियली करता जाल्यार ती आसली आळमी न्ही पूण नीज जावन पळय गडगड येताना बुंतावन उपजोवची आतां आळमी ती मात्र बरी आळमी तशेंच हे वाशे म्हणटा आमी चिवे म्हणटा ते केन्नाय मेळना आनी खंयसरी मेळना आनी मेळिल्ल्या वेळार बरें तरणे आसतना तुका तर हाडन बायलें पुरा कावार काडन बरें करून शिंजून 2-3 दीस उदकांत घालून 2-3 उदकांत बरें करून घालून काडूंक आसा तें आनी ते परस वचना ताजे उपरांत इल्लो मूग घालून रांदल्यार आनी हांड दिल्यार कोणाक म्हाका म्हण सांगूना भियेनाकात तुवें तशें हाडन तुज्या घोवाक या तुज्या भुरग्यांक दिल्यार पौश्टीक खाण तें तुमी चिंता आतां वो एकदम स्वार्थी म्हाका ताण दिया म्हणून केदां सांगलां गी समजाचें तुका आनी म्हाका आमकां अशें तुज्या कुडीक पौश्टीक खाण म्हळ्यार देव दिता जाल्यार तुज्या आत्मीक जिणेक कसलें खाण तो दिवंक कुशी व्हरता जालें न्ही देखून आतां त्याच रितीन हें आसलें वडोल वाचलें न्ही गी पयल्यान तिसऱ्यान 4थी वळ पडटा मास बिवकुऱ्या काळसोच्यांक सांगा धैर्य घेया भिये नाकात पळया हांगा आसा तुमचो देव आनी उपरांत 4थी वळ तिसरी वळ थकलेले हात गट करा अस्कत दोंपरां थीर करा बिवकुऱ्या काळसोच्यांक सांगा धैर्य घेया भिये नाकात पळया हांगा आसा तुमचो देव सूड घेवंक तो येता पारीकपण घेवंक तो येता तुमकां सोडोवंक तो येता आतां कितें आतां तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगड कुरड्यांचे दोळे आतां हें कसलें कुरडे पोवन ना थंयसर पळयलां देव तुमचे येताना कुरड्यांक तो दीस दितलो न्ही धांवूनय येया रे बेगीनच येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनच येया धांवूनय येया रे बेगीनच येया जेजूक मेळोंक बेगीनच येया बी नाका दळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंट्यांक दिता बोळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंट्यांक दिता बोळ तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीनच येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनच येया धांवून येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनच येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका हांगा जेजू सरशी भाव भयणीनो एका बेऱ्या मोन्याक ते हाडटात एका आयच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 7 मार्कस अवस्वर 7 वळ 31 तावन 30 आनी 7 पर्यंत मार्क चॅप्टर 7 वर्स 31 to 37 जेजू एक बेऱ्या मोन्याक बरो करता हांगा बेरो आनी मोनो आतां बेरो म्हळ्यार कितें केप्पो म्हळ्यार समजता मग पळयत बसान केप्पो म्हणून ना हे बदला खंयचो शब्द वापरला बेरो बेरे म्हणटात न्ही कितले बडी बोब मारले आयकनातले कितें म्हणटात बेऱ्या तुजे कान दाट जाल्यात कोणाक सांगू ना तुमकां न्ही बेऱ्या तुजे कान दाट जाल्यात गे म्हणटात वय मग बेरो म्हळ्यार कान आयकनातलो आनी मोनो म्हळ्यार केदाळ ही कनेक्टेड कोण बेरो आसा तो मोनो आसता कोण मोनो आसता तो बेरो आसता ताका आयकना कित्याक म्हळ्यार हें कनेक्टेड आतां एका बेऱ्या मोन्याक जेजू गूण करता म्हणटा देवाचे उतर जेजू आतां हो कसलो बेरो आत्मीक रितीन बेरो गी कुडींत बेरो कुडींत मोनो असल्या बेऱ्यांक आनी असल्या मोन्यांक कोणाची गरज डॉक्टरांची गरज पूण आमच्याच असल्या बेऱ्यांक आनी मोन्यांक कोणाची गरज हो बेरो असली बेरो कुडींत बेरो पूण हांगा आमी जायती आसा या आशिल्ली एका काळार आत्मीक रितीन आमी भेरी जावन आशिल्ल्या देखून आमी म्हणटा उक्ते कसोम्या कांतो मोजे
उक्ते कसोम्या कांत उता तुझे आयकोंक कुशी तुजी पाळूंक उक्तें कर सोम्या कांत मुजे उक्तें कर सोम्या तोंड मुजे उक्तें कर सोम्या तोंड उता तुझे दिवंक आनी कुशी तुजी पाळूंक उक्तें कर सोम्या शब्द तुमी घाला उता तुजें उसारूंक कुशी घालें स्तुती तुजी गाजोवंक आज भाव भयणीनो आमचे हे खाण जावं पळय संवसारी रितीन आयकतात हेरांनी उलयल्लें आमकां आयकता हेरांनी कितें म्हणलें आमकां आयकता तें गरजेचें न्ही आज हांगा आसले हर एकले हांगा कोणूच बेरो ना म्हळ्यार कुडींत हांगा कोणूच ना मोनो आसात जाल्यार सांगा आसात की कोणीय दिसत पूण आत्मीक रितीन देखून थंयसर फाटी येवया आमी बेरेगी कुर्डेगी म्हणून मागीर कळटा जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 9 आनी वळ 30 आनी 9 तो 40 आनी 1 पर्यंत ऐका जॉन चॅप्टर 9 एंड वर्स 39 to 41 वयर कितें बरयलां 32 हाचे वयर ते आत्मीक कुर्डेपण आमचें तें आसा की म्हणलें सवाल आत्मीक कुर्डेपण आत्मीक मोनेगी आत्मीक भेरेगी म्हणलें आमकां समी आज दिसा म्हळ्यार आनी कितें चड आनी चड आमकां कितें आसाची ती तुका पळोवंक काशें तुका मेळोवंक त्रेकता तुका वेंगेंत रावोंक आसरोग तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावोन देखून आत्मीक कुर्डेपण आसा जाल्यार आमी संवसार पळोवंक आशेता संवसार भोंवंक आशेता ताका मेळोवंक हाका मेळोवंक आशेता थंय वचूंक हांगा वचूंक त्या फंक्शनाक ह्या फंक्शनाक हाजे सांगता ताजे सांगता बसोवन फट्टंगा मारूंक सगळें आशेता पूण जेजू सशी येवंक आमकां नाका जेजूक पळोवंक आमकां नाका जेजूक आयकोंक आमकां नाका जेजूक मेळोवंक आमकां नाका हें आत्मीक कुर्डेपण देखून ते आत्मीक कुर्डेपणा विशीं कितें उलयता जेजू 39 to 41 तितल्यार जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हण हांव ह्या संवसाराक आयला देखून तुका नितीचे फैसल दिवंक म्हणून हांव ह्या संवसाराक आयला कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयला आतां कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांक कुर्डे जावच्याक आतां खंयच्या रितीन तुमी समजतात खंयच्या आत्मीक कुर्ड्यांक आत्मीक दिश्ट दिवच्याक आनी सबार आसात कोण ताका आयकनात कोण ताका वळखनात कोण ताका स्विकार करनात ते कितें जावन आसात ते कितें जावन आसात माते वासवांजेला वसर 15 आनी 14 सांगता आयका मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 14 सोडा तांकां कुर्डे ते कुर्ड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी ते आनी कुर्डो कुर्ड्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी पडटात फोंडान हें कशें कुर्डेपण फारीजेवांचें आत्मीक कुर्डेपण कित्याक दोळे आसोनी दोळ्या मुखार सरस्पर देव मनशार रुपार येवन तांच्या दिश्टे पडल्यार ते वळखनात ताजें उतार ते आयकनात देखून आत्मीक कुर्डेपण भाव भयणी आतां फाटी वचून असं कितें म्हणालो जेजू कुर्डे आसलेल्यांक दिश्ट दिवच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयला कुर्डे करच्याक हांव आयला आज भाव भयणी संवसारी लोक कितलो कुर्डो आसा जावं पुरो आय क्लिनीक आसा आय डॉक्टर्स आसा ते पुराय कुडीचे दोळे सारके करून पूण तुजे आत्मीक दोळे दिश्ट कोण सारके करता तुझे आत्मीक दोळ्यांक दिश्ट कोण दिता दोळ्यांक मोजा दिश्ट दी जिबेक मोजा लगाम दे दोळ्यांक मोजा दिश्ट दे जिबेक मोजा लगाम दे कानान मोजा उतरांगा मोनान मोजा जनवायगा कानान मोजा उतरांगा मोनान मोजा जनवायगा कानान मोजा उतरांगाल मोनान मोजा जनवायगाल मुजे तो येवन तुजे थंय चियल्ल्या वेळार आमचे दोळे उक्ते जातात एमावसाच्या वाटेर ते दोग जाण शिस उलोवंत गेले वय मू जेजू तांचे सांग चलत गेलो वय मू आनी माने तांच्या गांवाक ते पावता पावता जेजू मुखार गेलो आनी तांणी कितें म्हळें आमचे सांगता राव म्हणा जेजू रावलो आनी
जेवणार उंडो मोडतना तांचे दोळे कसले दिश्ट मेळ्ळे तांकां ताजे पयलीं धांपुल्ले गे तांचे दोळे ताजे पयलीं तांचे दोळे धांपुल्ले गे दोळे धांपून चलतले गे तांचे दोळे उक्ते जाले म्हणटा देवाचे उतार म्हणजे जेजूची वळख मेळटाना आत्मीक दिश्ट तांकां लाभले ही आत्मीक दिश्ट तुका आनी म्हाका आमकां गरजेची भाव देखून तो सांपावल म्हणटा न्ही कुरिंथकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी वर्ड 7 कितें म्हणटा 1 Corinthians chapter 5 verse 7 तुमी तुमच्या कुडीच्या दिश्टीन चलतात आमी आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन चलता वाचते वळ 2 Corinthians 5:7 कुरिंथकारां पयलें पत्र अवस्वर दुसरें पत्र अवस्वर 5 वर्ड 7 कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उसवडान चलता देखून आमी मागणी करतना आमचे कुडीचे दोळे धांपता आनी आमचे आत्मीक दोळे आमी उक्ते दवरता ध्यान म्हळ्यार ते बाबा कालच तुमी जाणात हर एक फावटी हांगा आमी आल्तार येवच्या पयलीं आमची सकट सांगता मेळटा ती मागण्या कर मागीर येता कालच आनी हर एक फावटी हांव मागण्या चलोवन व्हरता चड लांब ना एक 5 ते 7 मिनटां सड्ड म्हळ्यार आनी काल मागण्या चलोवन व्हरतना शिरंदरसो पावस आयला आनी मागण्या जाल्ल्या उपरांत दोळे उक्ते करता पुरो भिजलो हांवें विचारलें केदो आयलो पावस आत्तां आमी मागण्यो करतनाच आयिल्लो म्हाका खबर आसना ही म्हणटा तुका कळूंक ना गे हांवें सांगलें म्हजे दोळे धांपुल्ले म्हजे कुडीचे दोळे आनी मागण्यो जाता म्हणसर म्हजे कुडीचे दोळे धांपून आसले आनी आत्मीक दोळे मात्र उक्ते आसले देखून म्हाका पावस आयल्ले गुत्तू ना आवाज जाल्ले गुत्तू ना कोण आयला मागीर येवन रावला उबे रावला म्हणल्यार म्हाका गुत्तू ना धाकल्याक सांगचें गमन म्हळ्यार तशें तुजें आनी म्हजें आमचें चीत दी म्हळ्यार खाली सांगला न्ही परत 2 फावटी काल ताजो उल्लेख केला इसायाच्या बुकांत अवस्वर 1 वर्ड 2 आकाशा ऐक पृथ्वे कान दी पृथ्वे कान आसात गी आसात तुवें दवरले बसयले आसता पळय ऐक आकाशा ऐक पृथ्वे कान दी कित्याक सर्वेच पर उलयता ना कालच हांवें हो व्हिडिओ पळयलो भुमी कशें आमी वारें सेवता तशें भुमी वारें सेवची अशांत एक व्हिडिओ पळयलो हांवें काल धर न्हू आनी थंय दिलां दी अर्थ इज ब्रिदींग म्हणून भावना साबारांक तुमकां कळीत ना वाऱ्यांत जीव आसा उज्यांत जीव आसा उदकांत जीव आसा दर्यांत जीव आसा हें साबार जाणांक कळीत ना आमकां दिसना तितलेंच तुज्या कुडीन जीव आसा की ना दिसता तुमकां ना गे आसा म्हणटात जीव आसा देखून तुमी हांगा आसात नाजाल्यार ते मातये बंद आसता देखून हांगा पळया देवाचे उतर आकाशा ऐक पृथ्वे कान दी देव कशें उलयता पळया देखून आज आमचे दोळे कितले उक्ते जायचे आमचे कान कितले नीट जायचे आनी आमी कितले चातूर जायचे आतूर आनी चातूर ती आतुराय म्हणटात न्ही आनी चातुराय आतां वास फाटी तांच्या सांगाता आसलेल्या थोड्या फारिसेवांनी हें आयकून ताचे लागीं विचारलें तर आमी कुर्डे गाय जेजू तांकां म्हणालो तुमी कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांवकार जाते ना पळया जेजू कितें म्हणटा देखून हांवें साबार फुडें सांगलां तुमी आसतात एका कुड्ड्या दादल्याक आनी मोन्या बायलेक काजार जाल्यार तांचे काजारी जिवीत कुटुंबा जिवीत संतोश भरीत खंय शाश्वीत खंय एका मोन्या बायलेक आनी कुड्ड्या दादल्याक काजार जाल्यार तांचे काजारी जिवीत शाश्वीत खंय कित्याक कित्याक कुटुंबांत घुसपट गुंदोळ दादल्यांच्या दोळ्या वरवीं आनी बायलांच्या बरें सांगलें तुमी हांवें सांगलें म्हाका तुमी निश्चूर करता जाल्यार जिबे वरवीं म्हणून आयकलां मग तुमी देखून हांगा जेजू म्हणटा ते कुर्डे जाल्ले तर तुमी गुन्यांवकार जाते नात पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात जाल्यार न्ही जाय की आमी दोळे आसून दिश्ट आसून आमी केल्लीं पथकां म्हणजे हे कुर्डे आसले करतात की
तांकां करूंक अवकाश आहा गी कोणाक पळोवन लायन मारतात गी मारून जाता बदलाव लायनी वचून आपटातात आज भाव भयणीनो हांव देखून तूं सर गांधीजी बरी ಕೆಟ್ಟದನ್ನು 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 गांधीजीच्या 3 मांगडां बरी देखून कुडीचे दोळे बंद आसाचे आत्मीक दोळे उक्ते जायचे आमचे खान देवाचे उतराक उक्ते जायचे देखून तांकां परिचवांक जेजू म्हणटा तुमी कुड्डे जाल्ले तर तुमी गुन्यांवकार जाते ना तुमी गुन्यांवकार जाते नात पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात जाल्ल्यान तुमी पातकांतच आसात पळया न्ही जेजू सांगता हे आमच्या दोळ्या वरवीं आमी पातकांत पडटा येव कशी पातकांत पडली कित्याक पासत ती पातकांत पडली आनी आतां हांव कोणा मारी पातकांत पडलो स्त्रियेन पळयलें ती पातकांत पडली वय मू आनी दादल्यान स्त्रियेक सत मानलें तो पातकांत पडलो आज दोळ्यांक आमी कितें म्हणटात हातोटीन दवरूंक जाय आनी हे दोळे दावीद रे बरी हांव सोरेस्परच्या मंदिरांत कितें करूंक शकता किर्तन 27 वोळचार जर तर तुज्याच कुडांत आसाय तूं सोरेस्परच्या मंदिरांतच आसाय सिम्या बरी हान्ना बरी ह्या सामुएला बरी तुका भायर वेची कितें म्हणटात हेंच आशात ना ते दाळ पातकां करची एक हें आसा अवकाश आसा ते सांगा पळया तुज्या हातोटींत आसा तुज्या कंट्रोलार आसा जितलें तूं तुकास संवसाराक व्हरताय जितलें तूं तुकास टीव्ही मुखार व्हरताय जितलें तुकास तूं तुज्या इश्टा मुखार व्हरताय जितलें तुकास तूं ह्या संवसारचे सर म्हणटात केन्ना म्हणटा गॅजेट्स म्हणटा आमी ताज्या मुखार व्हरताय तितलो तूं पातका पडताय वास आता सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंचा वत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत पळय आनी कितें आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक सर्वेस्पराच्या मंदिरांत बसल्यार दोळे खंय आसात ताची सबाय पळयल्यार देखून सबारपटी तुमी जाणात गे एकले म्हणाले हांव आनी इगर्जीक वचना म्हाका वचोंक नाका कित्याक इगर्जीक गेल्यार हाचें पेशान ताचें पेशान हांचें पेशान तांचें पेशान म्हाका इगर्जीन बसोंक जायना मागोवंक जायना म्हणाली वचून पाद्र्यापा कडेन वय गी बाये तशें गे तरी एक काम करता म्हणून तरी आतां हांव हांगा तो ऑफिसांत बसता तूं हाळे इगर्जीच्या मुखल्या दारांतल्यान येणे वचून तेणे तूं ये पूण तुज्या हातांत एक बरोल्लो ग्लास काडून घेवन वच म्हणालो कितें काडून येवन आनी ग्लासांतलो एकूच एक तेंबो उदक भायर पडोवन नजो म्हणालो कितें म्हणालो ग्लासांत अप टू द ब्रिम म्हणटा आमी वयर म्हसा कितें मारलां तो तुज्या हातान दवर आनी एक सुत्तू काड आनी येवन म्हाका दाखय म्हणून जायत म्हणून गेली ग्लासांत उदक भरून फुल्ल आलकाल्यार पडटा अशी गेली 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 एक रावंड काडून पाद्र्या पासून शेयल्यार पळया पाजर एक तेंबोय पडोवंक ना म्हणाली पळया फादर एक तेंबोय पडोवंक ना म्हणाली फादरा म्हणे सांग कित्याक पडोवंक ना कित्याक पडोवंक ना तरी इगर्जेन बसल्या वेळार रे कशें तुज्या ग्लासाचेर तुजी दिश्ट आसली तो तेंबो भायर पडोवन नजो म्हणून तशें तुजी दिश्ट देवाचेर दवर ह्या जेजूचेर दवर तुका कांय कोणी कितें नेसल्यार नेसनासतना आयल्यार कांय फरक पडना असतात तुमी देखून आज देखून माथ्यावाच्या वांजेलान बरयलां न्ही आवस्वर 5 आनी वळू 20 तुजी धर्मदिश्ट म्हजी धर्मदिश्ट फारिजेवाच्या धर्मदिश्ट प्रास बरी आसलेल्या करीत आमी सर्गींच्या राजांत रिकची ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका मॅथ्यू 5:20 देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्री आनी फारिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिकची ना आमची आत्मीक दिश्ट देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक रचला देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यास ताणें म्हाका विंचला ताच्या रुपास कुडीन मुज्या भरला श्वास जिवास संवसाराक हाडला
दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकाशें गेलां तोंडान ताणें उलयशें केलां कुडीक म्हज्या सोबोन नेटयलां दोळ्यांनी पळयशें कानांनी आयकाशें तोंडान ताणें उलयशें केलां कुडीक म्हज्या सोबोन कितें पळयशें केलां पर्वताचेर हांव म्हजी दिश्ट लायता म्हणटा वय मू किर्तन 121 Psalm 121 वळ एक खंय तुजी दिश्ट पर्वताचेर म्हजी दिश्ट उंचायेचेर म्हजी दिश्ट सर्गाचेर म्हजी दिश्ट आसा तर पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता न्ही संवसाराचेर भाव भयणीनो न्ही संवसाराचेर पर्वताचेर सियोन पर्वताचेर म्हळ्यार सगळें असल्या सिंहासनाचेर म्हजी दिश्ट आसा तर खंय तावन येता म्हजो आदार त्या दाळा तुका देवाचो आदार भरपूर येता आसीस San Francis जम्याच्या 7th येवंक कुशी व्हरतल्यांक ताणें म्हळें खंय तुमची ग्रेस काय तुमची आस्त आसा दुबळ्या धाकट्यांक वांटून तुमी तांकां दिवन येया पूण देवान दिल्लें देणें घेवन सोम्याच्या सेवेक येया म्हणटालो तुमची आस्त बदीक तुमची ग्रेस काय दुबळ्या धाकट्यांक गरजेवंतांक दिवन देवान तुमकां कितें देणें दिल्यात गायन करचें देणें दिलां संगीताचें देणें दिलां या कितें व्हरतें काम करचें देणें दिलां बरें रांदचें देणें दिलां ह्या बरें करून तुका गार्डनाचें देणें दिलां ह्या बरें तुका डॉक्टर जावन तुका एक सेवा करचें देणें दिलां एक इंजिनियर जावन एक दुबळ्या धाकट्यांक घर बांदून दिवचें एक देणें दिलां या खंयचें एक फिटर गी इलेक्ट्रिशियन गी प्लंबर गी एक कार्पेंटर गी खंयचें देणें तुका दिलां तें घेवन येया म्हणटालो हांगाय तें सापोन दिता हांव तुमकां तुमची आस्त बदीक नाका देवान तुका दिल्ली जानवाय घेवन ये देवान तुका दिल्लें तालंत घेवन ये देवान तुका दिल्लें देणें घेवन जम्याच्या सेवेक ये आनी पळय देवाक तुजी आस्त नाका देवाक तुजी ग्रेस काय देवाक तुजो दुडूय देखून केन्ना हांवें ताका उलो दिवना देवाक कोण जाय तूं जाय तुजी खुशी जाय तुजी उर्बा जाय तुजी उमेद जाय देवान तुका कितें दिलां पळय ती बुदवंत काय ती जाय ताका ताज्या माना खातीर महिमे खातीर आनी हें दिवन पळया देवान तुका मोगान भरला तो मोग ताका जाय देखून हांवें वडोल हाजो त्या सांत आल्फोन्साचो तुमकां दाखलो दिलो तो जेच्या मोगान तो भरलो ताचे कडेन कांय नासलें दिवंक बापूय मेलो आवय मेली बायल मेली भुरगीं मेली ताकाच ताणें दिलो आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू देखून जेजू अशें एका बेऱ्या मोण्याक जल्मांतून तो बेरो म्हणो ताका जेजू अशें हाडटात जेजू आतां तीर आनी सुदनवेचे वाटेन मुखार सन देकाफोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराच्या तडीक येवन पावलो हांगा लोकान एक बेऱ्या मोन्याक ताजे सरशी हाडलो जेजूच्या काळारी लोकांक जाय आसलें कुडींत बरें जावं कुडीची भलायकी जोडचे खातीर बेऱ्यांक मोन्यांक कुर्ड्यांक तोंट्यांक कोटकारांक आर मारलेल्यांक मेल्ल्यांक पूण जेजू आयलो त्या खातीर गे काली बाबान उल्लेख केला आयलो त्या खातीर गे जेजू आयलो कित्याक पातक्यांक सोडवून दिवंक बापाची खरी वळख दिवन सर्गीची वाट दाखोवन सर्गीच्या रासाक तुका आनी म्हाका आमकां व्हरूंक तो आयल्लो आमी आमच्यो कुडीच्यो गरजो काणयोन आयल्यार जालें ना भाव भयणीनो ती शाश्वीत न्ही देखून वडोल हांवें सांगलें तुज्या काळजांत त्यो जरी उमाळ्ळ्यार तुजें बराडू भुमी आसलें तें आतां कुरपें कितें म्हणटात जिविताच्या जरीन भरलां जाल्यार तें जिवीत तें तुजें सवें सदां काळ ही उर्बा ही उमेद ही कुरपा वो संतोसू ही देणी ही जानवाय वो भावार्थ वो भरोसो ही पातयेनी हें तूं घेवन वता हें सोडून वचनाय उरलें तुजे कुडी समज जालें पुरो सोडून येताय किडण्यो गेल्ल्यो आतां बऱ्यो जाल्यो तूं घेवन येताय सोडून येताय की ना सांगा आज बाबा लिव्हार गेला आतां पोरेकला म्हाका फोन न्ही फादर अशें अशें लिव्हार म्हजो पूत आतां दिवंक कशी व्हरता खंय
ताणे दिल्या मागीर लिवार गेल्यार मागीर तोय गेलो वय गेलो न्ही हांवें सांगलें दिवं वसा नाका तो सोरो पिवन ताजे लिवार गेला जाल्यार वचोन दी म्हळ्यार हांवें तुका तें सांगता हांव कोणाचो सोरो पिवन ताजे लिवार गेला ना तुमचें मागण्यांत आसलें तुमी लिवार काडून तुमी पिड्यान पडनाकात ते सोरो पिवन पळया कोणाचे लिवार गेला ताका वसोंक सोडा मरोंक सोडा कुसोंक सोडा ताज्या पातकाचें कर्म तें तसं नाका ते मागोवणी कांय प्रयोजन ना कित्याक तें उराणा ताजें उराणा तुजें उराण म्हजें उराण कितें उरता कितें उरता जे राज सर्गींचे तुवें जेजू थंय जोडलें तें मात्र तुजें थंय उरता तें मात्र तूं घेवन वेताय देखून बेऱ्या मण्याक हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरिजय म्हणून ताणें मागलें जोम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली लोकां मुखार जेजू व्हरना ताका वरविंगड व्हरतना लोक कितें तशेंच करूंक आसा जेजून शिंपी जारिल्ली जाल्यार हांव शिंपी जारयता जेजून माती कांड दवरिल्ली हांव माती घालता जेजून केल्लें कोणाक अशें कळीत ना वरविंगड जाग्यार दवरून गेलो आनी जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली थिंपी कांड ताच्या जिबेक लायली उपरांत सर्गाक दीस लावन तो सुस्कारलो आपणाची बोटां घाली आपणाची थिंपी घाली म्हळ्यार आपणा सारकें जिवीत तुजें जायचें म्हणून हांव बापाक आयकता तुवें आयकचें म्हाका हांव बापाक महिमा दिता तुवें महिमा दिजे बापाक म्हणजे खाण उगडल्या त्या बापाचें उतार आयकूंक ताजो ताळो आयकूंक ताजो संदेश हांवें आयकून तो हेरांक दिवंक म्हणजे तोंड उगडलां कित्याक बापाचें उतार हेरांक दिवंक देखून पळया न्ही जेजू सारकें कान तुजें आनी म्हजें आमचें जायचें जेजू सारकें तोंड तुजें आनी म्हजें आमचें जायचें म्हळ्यार सोबाय न्ही जेजूचे काने दवडले जाल्यार तोंड दवडले जाल्यार तें न्ही जेजूचें कान म्हळ्यार कितें कोणाक आयकतालो तो म्हजें आसता की हांव कांय करिना म्हाका धाडलेल्या बापान सांगलें हांव करता म्हणलो वय मू कोणाक आयकतालो तो आनी कोणा विशयांत उलयतालो तो आज जेजून तुका तुजे केप्पे आसले कान बेरे आसले कान तुका आयकाशें गेलां जाल्यार ह्या खातीर वापर तुजें मोणो आसलो तूं कितें म्हणटा तुका उलोवंक जायना सुडाल स्पश्ट उलोवंक तुका जाता आज तो जेजून परगट केल्ल्या बरी सुवार्ता परगट करच्या खातीर तुजें तोंड उगड मुखार सर्गाक दीस लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो एफाता म्हणजे उक्तेसा तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताच्या जिबेचो बांद सुटलो आतां सुटिल्ल्या उपरांत कितें जाता आनी तो सारको उलोवंक लागलो मात्र न्ही उलयल्या उपरांत जेजून सांगलें कोणाकच कळीत करना कोणाक सांगनाका म्हजो वेळ येवंक ना आतांच हांव कोण कितें कळीत करना नाजाल्यार आनी कितें मुस्तोना बेऱ्यां काडून येता ते बा भयणीन एक हांगा जाप जावं दी व्हीलचॅर आसलो उठोवन उबो रावून दी हांगा येवन चापता तर 10 व्हीलचॅर येतात हांगा तुम्ही असतात लोकांक तेंच जाय देखून जेजू कितें म्हणटा ही संगत कोणाक सांगिना सांगीत नाकात नाजाल्यार आनी कितें जायते बेरे येतात मोणे येतात कुर्डे येतात तांकांच घेवन येतात व्हडली आस्पतूच उक्ती करीची पडना जेजून बेऱ्यांची मोण्यांची आनी तोंड्यांची हांगा पात जेरीन तले प्रकार उक्तें करूं ना तुमकां समजोवच्या खातीर सांगचें तसलें कुडीक संबंद जाली एक जाप जाल्यार पुरो लोक हारी हारिणी तांच्या कुडीच्यो गरजो घेवन येतात पूण आत्मीक जाल्लें बरेंपण कितल्या जाणांक तें सदांकाळ तुजे सवय आसचें उरचें आनी तुका सदांकाळ सत्नाचें जिवीत जोडून दिवचें तें जिवीत जोडूंक लोकांक नाका आज हें तुका आनी म्हाका आमकां मेळना तें आमी सांबाळया निमाणे पूण जितले चड सांगिनाये म्हणून तो फरमायतालो तितले चड ती गाजयत गेली आनी आयकल्ली सर्वेच विस्मेत सावन म्हणटली हाणें सगळें बरें केलें बेऱ्यांनी सयत आयक कशें आनी मोन्यांनी सयत लोकांच्या देखीक लोकांच्या समजणेक सगळें बरें केलें संवसारी रितीन बरें केलें बेऱ्यांक ताणें आयकाशें केलें तोंड्यांक सोलाशें केलें मोन्यांक उलयशें केलें कुर्ड्यांक दिसाशें केलें मेल्ल्यांक सोलाशें केलें उठोवन हें सक्कळ संवसारी रितीन म्हणजे जो आयलो कित्या खातीर
अच्छा दुसऱ्या वाचपा सारखें समजून घेया देव पक्षपात नाही हर एकल्याक देवाचो मोग देवाची काकळूत देवाची दया लाभसे हर एकल्यानी जेजू सारखें मौन आपणायचे जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणे त्याग केलो आपल्या खोशेसो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणे त्याग केलो आपल्या खोशेसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो जेजू सारखें मौन तुजें जाताना जेजू सारखें काळीज तुजें जाताना तुजे सारखें जिवीत तुजें जाताना पक्षपात आसोंक नजो म्हणटा जाकोबा इच्छा दुसऱ्या वाचपांत आवस्वर 2 वळी 1 3 5 आहे का ग्रेस्त आनी दुर्बळ्यामध्ये ना ग्रेस्त आनी दुबळो न्ही देवा म्हाका सकडी कस देखून हांगा एक ग्रेस्तांक इल्लें खाली उंच आनी दुबळ्यांक इल्लें नीच कांय ना सगळ्यांक कोणाकी म्हणटात मुकली बसका आनी पाटली बसका म्हणलें ना कोणाकी इल्लो मान आनी कोणाक इल्लो मान ना ह्या जाग्यार ना दुसऱ्या जाग्यार संपूर्ण ओ प्रमुख आनी तो इल्लो मुर्ख न्ही सगळ्यांक एकच पूण जाकोबस कितें 17 दिता म्हज्या भावा भयणीनो आमच्या महिमेवंत सोम्या जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसा तो बाबार्थ मनशां थंय पक्षपात करूंक तुमकां सोडिना जेजूच्या एकवटांत आसा वयतर जेजू सारकें मौन जेजून कोणाचोच पक्षपात करूं तो पातक्यां सांगताय आशिल्लो सुंगकारां सांगताय आशिल्लो स्त्रियां सांगताय आशिल्लो दादल्यां सांगताय आशिल्लो फारिजेवां सांगताय आशिल्लो मुखेल्यां सांगताय आशिल्लो नातुले फारिजेवांच्या घरांत वचूं नये देखून पक्षपात आसूं नजो एक ग्रेस्त मनीस बरे वस्तूर न्हेसून बोटाक भांगाराची मुदी बी घालून तुमचे सभेन प्रवेश जाता आनी सांगतास हांगा नात गी ग्रेस्त मनीस बोटा मुदी घाल्ले बरे बरे न्हेसून आयले तांकां बरी बसका दिल्या वय मू दिल्या गे तू काय तितले बसका म्हाकाय तितले बसका तुमकांय तेंच कदेल म्हाकाय तेंच कदेल म्हाका बसूंक तावकास ना जाल्यार तें वरा बसूंक तावकास ना दवरलां तें फाटल्यान एक सिंहासन दवरूं ना तेंच प्लास्टीक चेअर दुसऱ्या कडेन खंय सरी तुमकां पळोवंक मेळचें ना पूण हे फुडें हांवें तुमकां सांगलें न्ही एकल्यान 25,000 दिता म्हणल्यार फादर एक बरें चेअर तुमकां कोरा आल्तारीर दवरूंक म्हणून हांव चेअरार आल्तार घाल सोबायक गी चेअर आमी हांकां देवाच्या कामाक वापरल्यात भिये नाका ते गरजेचें न्ही पक्षपात ना बामे सगळ्यांक एक सारकें जेवण आनी सांगातास पिंजकर न्हेसलेलो एक दुर्बळ भितर सरता म्हण चिंत्या जर नाजूक वस्तू न्हेसलेल्या मनशाक मर्याद दिवन हांगा ये मानाची बसका समाजान तेंच चलता आयल्या वार कितें जालां म्हाका कितल्या तरी व्हिडिओ धाडल्या तो फोटो धाडल्या तो वॉयस मेसेज धाडल्या ती सेलेब्रिटी म्हणून आमच्या ह्या जाकांनी तांकां रिती ना ती रिवाज्यो ना कांय ना तांचे कशेंय तांचे काजार करयत कशें तांचे रेस्पेर करयत कशें जाय तांकां तशें तांणी सांगलें बरी करयत आमचे दुबळे धाकटे जेजूच्या एकवटांत आसले मोगांत आसले भावार्थांत आसले तांकां चिठाड कसले हाड चीट हाड हांगा तांणी चीट करयत तुका मात बरोवन दी हें जाता तुज्या म्हणजे आमच्या समाज आमच्या दोळ्या म्हाका येत्त दिसांनी जालां तें सांगूंक भिरांत ना ह्या फुडां तुमकां एक कितें आसा खाराण आसा तांची चिटी काडून गेल्ल्यो तुमी तांची चिटी वाचल्ल्यो तुमी तांकां खंयचो कायदो लागू जायना हांगा भावार्थांत मात आमकां कायदो लागू जाता तुमी थंय रेतीरेक येतात थंय तुमी मिसाक येतात थंय तुमी देवाचें उतर आयकूंक येतात जेजूक लागीं आसल्यांक तुमकां कायदे लागू जायना भिये नाका जेजूच तुमचें लग्न करता पूण आसा जाल्यार येया न्ही भिये नाका काना शारांत कोणें रेस्पेर केल्लें काना शारांत कोणें रेस्पेर केल्लें आज 10 म्हयने न्हू कित्याक म्हळ्यार ग्रेस्त काय पयलीं दिल्यात कोणा पेरगो पयलीं चेक सो आय डोंट चेक तुमी म्हाका चेक दिल्यार आय डोंट चेक एनी रेकॉर्ड समजता आहा आयकोन दी फाल्यां थोडे उलटे रावतात म्हाका रावून दीत सत तें सत वय मू हांगात बरें येयलां गिरेस्त आनी दुबळ्या मदलो फरक आनी दुर्बळ्यांक तूं थंय उबो राव वा हांव पांय दवरता ते मणये लागीं धरणीर बोस म्हणून सांगशात सांगशात तर तुमी तुमचेच मध्ये थर करतात म्हण जाले न्ही थर करतात न्ही तुमी पक्षपात करतात म्हण जाले न्ही अशें सूख तत्वा प्रमाणे
तुम्ही फैसल दिल्ले बरी जाता न्ही हे देवा मुखार सूख फैसल भावा भयणीनो देवा मुखार मी सूख फैसल दिल्ल्या बरी जाता न्ही गे म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो ऐका ह्या संवसारान दुर्बळी आसात तांकां बावार्थान ग्रेस्त जावं दुर्बळी बावार्थांत ग्रेस्त सारकें का दुर्बळी किंच्यात ग्रेस्त तांच्या भावार्थांत ग्रेस्त मोगांत ग्रेस्त कलत्यापणांत ग्रेस्त साद्यापणांत ग्रेस्त तांच्या ल्हानपणांत ती ग्रेस्त ल्हाना भुरग्यां बरी ती नितळ निस्कळ निर्मळ असली ग्रेस्त काय ती दुबळ्यांची देखून तो मॅथ्यू चॅप्टर 5:3 म्हणटा अंतस्करणी दुर्बळे तांचे जावन ससर्गीचे राज देखून एकलो दुबळो म्हणून तुमी हें कंत करिनाकात कोणी ग्रेस्त जालो म्हणून चिंताय करिनाकात ग्रेस्त मनीस कितें जातलो हेत्त पिशा म्हणटा सरस्पर ताका त्या विशयान शिकोवन दिवंक आनी 2 वरां जायची ग्रेस्त जावंक कितें साशे नाकात आमी ग्रेस्त जावया भावार्थांत आमी ग्रेस्त जावया आमच्या भरवशांत आमी ग्रेस्त जावया मोगांत आमी ग्रेस्त जावया जेजूच्या त्या कृपेंत आनी जानवांत आनी ताज्या उजवाडांत आमी ग्रेस्त जावया आत्मीक रितीन ही ग्रेस्त काय हांवें जायते फावटी सांगलां म्हजे बरी ग्रेस्त त्या संवसारांत कोणी ना म्हणून तुमची ग्रेस्त काय न्ही म्हजी हांवें जोडल्या आनी संवसाराची ग्रेस्त काय ती सक्कट सोडून आयला हांवें जोडल्या सर्गीची ग्रेस्त काय ती म्हज्या तान कोणाय की लुटूंक सोरूंक वण घेवंक आपारसूंक जायना ट्राय करा न्ही निमाणे आनी आपलो मोग करतल्यांक बसयला त्या राजाची दायजा जावं देवान विंचून काडल्यान न्हय पूण तुमी दुर्बळ्यांक अवमर्याद करतात तुमकां दग दितले आनी निती सभा हुजीर वण व्हरतले कोण कोण ग्रेस्त पयशे आसलेच न्ही आमकां धमकी दिवची कोणे आमकां बेश्टोवचें कोणे आमकां उठ बस करचें कोणे पोदव्यार आसलेल्यांनी ग्रेस्तांनी दुबळे आमकां दसूंक येता ते दुबळे आज कितल्याच जाणां दुबळ्यांक धरणीक शेवटेलां ते उलोवंक सयत भियेतात देखून सक्कट देवाक समर्पितात देखून आज आमी अंतस्करणी दुर्बळीं जावया पूण आत्मीक रितीन आमी ग्रेस्त जावया मात्र न्हय आमचे दोळे आत्मीक दोळे उक्ते जावन दी आनी आमचे खान देवाचे उतार आयकूंक आनी चतूर जावन दीत आमची तोंडां देवान दिल्यांत आमकां उलोवंक ताणें देणें दिलां देखून ताजी कितें म्हणटात स्तुती करूंक ताजी महान कृत्यां आमी सगळ्या संवसाराक परगट करूंक आमची तोंडां आमी वापरया ह्या वरवीं जावन दी महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक हेंच भाग तुजें म्हजें आमचें जावन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.